TP, Chief Town Planner, Vatikal, but till now we have not got any of our demands fulfilled. So we are waiting in the TCP office. Let's see whether they are listening to our demands. But we have decided that till the demands have been fulfilled, we won't leave this office. आम्ही तरी त्यांना कॉन्टॅक्ट करपाचो प्रयत्न केलो, आम्ही ट्राय केली, मुखेलमंत्र्याक फोन मारलो. कालच्यान फोन मारीत आसा मुखेलमंत्र्याक, पण तो फोन पासून घेवंक ना ताणें आनी रिप्लाय पासून करूंक ना. तशेंच जे डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आसा तांकां फोन मारपाचो ट्राय केल्लो आसा. तशेंच जो CTP आसा जी आमकां अर्दे वाटेक हांगा सोडून गेली, म्हणल्यार लिपोन तिणें पो मारली, तिका वचून परत हांवें ट्राय केल्लो फोन मारून तिचे कडेन विचारपाक कितें अपडेट आसा. लास्ट अपडेट आमकां इतलीच मेळिल्ली की जो TCP सेक्रेटरी आसा, TCP सेक्रेटरी फायल आसा, नोटींग रिवोकेशनाची फायल आसा, ही सायन मारलेली आसा आनी ती सायन मारून मिनिस्टराक धाडलेली आसा, मिनिस्ट्रीक धाडलेली आसा. सो इतलेच आमकां गावल्या, तेजे वयर कांयच गावंक ना. मिनिस्टरा कडेन ऑलरेडी गेली म्हणून सांगलेलें तेणें म्हाका, पण अजून पर्यंत त्याचो फुडलो जो हे आसा तो कांयच येवंक ना. आमी प्रयत्न केलो की जो मामलेदार हांगा डिप्लॉय केला तेजे कडेन काल राती आमी विचारलें की बाबा तुका कितें तरी अपडेट येयल्या काय ना, 12 जाल्ली तेन्ना. तो म्हणपाक लागलो आपणाक अजून पर्यंत कांय अपडेट येवंक ना आनी आतां मामलेदारूच दिश्टी पडना. तर म्हाका खबर ना की ह्या ऑफिसरांक जावं TCP ऑफिसरांक ह्या ऑफिसाचेर पडलेलें ना काय कितें, हो एक प्रश्न पडटा. कित्याक जो आमी डिमांड घेवन येयल्ले त्या डिमांडाचे मात्तूय काय आयकना आनी ह्या ऑफिसूनय आयज कोण दिश्टी पडना, फक्त पुलीस दिसता. पुलीस जे आसा ते हांगा आसा, पुलीस डिप्लॉय केल्ले आसा, ते काल रातच्यान फूल नायट भर ते वांगडा आसले. पण एक कॉर्डिनेशन हे करपाची गरज आसा. हांव एकटो गेले ते फावट तरी हांव एकटो आसलो तेन्ना ते येयल्ले म्हाका भायर काडपाक. आयज सगळे गांवचे लोक आसा, जाणटी बाबडी बायलां आसा. काल एकटी बायल रातची बरी ना जाली, एमर्जन्सी येयली आनी तिका GMCन व्हरची पडली, हॉस्पिटलान व्हरची पडली, कित्याक बरें दिसना म्हणून. राती तिका आमी धाडली, आमची प्रायव्हेट गाडी आमची प्रायव्हेट गाडी करून तिका आमी धाडली. हांगा कांय फॅसिलिटी ना, कोण कोणाचें पळयना, 108 बसून हांगा डिप्लॉय करूना जावं कोणाक हाडूंक ना. सो अशी परिस्थिती आयज आमच्या लोकांची जाल्ली आसा. म्हाका इतलें विचारपाचें आसा ह्या सरकाराक की तुमकां आमच्या बहुजन समाजाच्या ट्रायबल लोकांक तुमकां मारून उडोवपाचें आसा काय कितें, हो एक प्रश्न पडला. कित्याक एवरी टायम तुम्ही आमचेर अन्याय करता. एवरी टायम जे आमी डिमांड घातलेले आसा ते डिमांड तुम्ही फुलफील करिना. आमकां रस्त्यार येवचें पडटा, आमकां जमनीर बसचें पडटा. आयज आमी हांगा ऑफिसांत बसल्यात, बट आमी हेजे पयलू भायर बसलेले आसा, फुटपाथेर बसलेले आसा. सो आतां पर्यंत आमी रावल्या वाट पळयता. हेजे फुडें कारण आमकां दुसरें आनी कितें डिसिजन आसा ना तें घेवचें पडटलें. परत एकदां मागता की हे जे आमी डिमांड केल्ले आसा 39A अंतर्गत सांद्रे मतदारसंघात जे 9 प्रपोजल्स 4 तितूंचे अप्रूव्ह जाल्ले आसा, 5 प्रोविजनलान आसा. सो हे 9य स्क्रॅप करपाचे आनी हेजी जी रिवोकेशन तुमी फायल धाडलेली आसा जितून आमी सगळे पॉयंट्स मेन्शन केल्ले आसा हे घालून हे भायर मारपाचे.